बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो मोगाच्या न्हू ह्या देव टेंपलान हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक बरो दीस हांव मागतां. सांगातच आज पयले फावटी जिविताचो उंडो जावन आसच्या जेजूक पयले फावटी सेवच्याक आट्टेगान हजर जाल्ल्या म्हज्या सर सांगाट्यांक आनी हजर आसल्या सोमेस्तांक हांव बरो येवकार मागतां. संदेश येवकारिस्ताचो संभ्रम आमकां भगेनपणाची वाट जियो प्रेरण. देवान आमकां रसिल्लोसो शेवट जावन आसा. ताका वळखोंक, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी मेल्ल्या उपरांत ताचे सांगाता सूख भोगोंक पवित्र स्नानाच्या संस्कारा मुखान पवित्र सभेचे सांडेंपण जडिल्ल्या हर एकल्यान आपल्या पावण्याक पालो दिवन हो शेवट पंथाक फावोंक आसा. ह्या खातीर येवकारिस्ताचें कान आमकां आदार जावन आसा. आमच्या जिणेयाच्या आत्मिकान पयले फावटी सेवच्याक वर्ते उर्बेन आयटी जाल्ल्या जेजू बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण मागोंक हांव तुमकां विनंती करतां. कुमकारान जेजूक टवल टवल सेवन आमी जेजूच्या मोगान आनी ताच्या शेगुणांनी वाडोवंक तसो आमचो भाव जेजू आमकां फावो करून दी. आयच्या ह्या वर्त्या दिसा आमकां तयार केल्ल्या आमच्या पप्पा मम्मी याजकांक सिस्टरांक आनी शिक्षकांक आनी ह्या बलिदानान हजर आसता तुमकां सोमेस्तांक जेजू बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमी मागया. मोगाळ भावा भयणीनो संतोष उल्हास भरीत आयच्या दिसा दैवीक आकुतीचें फेस्त आचरण करच्या ह्या भागी वक्ता आमच्या फिरगजेन ही 18 जाणां भुरगीं पयले फावटी जेजूक आपल्या काळजांत स्विकार करतात. हर एका दिसा जेजूचो सड आनी सड तांणी मोखन जेजू सड लक्षिल्ल्यान जाणा जावन त्या जेजू बरीच कुरपेन आनी भावर्थान तांणी वाडोवंक ह्या मिसा वेळी तांचे पासून प्रत्येक तरान मागया. आनी तुमी म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आज जेजू ताचें खाण जावन ताकाच तुमकां दिता. तुमी तुमच्या पार्थीन सदांच तुमकांच तुमी त्या जेजूक समर्पण दिवन जेजू बरी सदांच जाणवायेन आनी कुरपेन तुमी वाडा. हें आमचें मागणें तुमच्या पासून आमी भेटयत आसतना आमी भेटोवचें हें बलिदान सर्वेस्पर देव मानून घेवन दी म्हूण आमच्या पातकांचें बोगसाणें मागून कलत्या काळजान आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मोना चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून भगवान सदांच आंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Tuhan
एकच तू परमेश्वर प्रार्थूया. महिमेवंत आणि मोगाळा बापा, वर्सान वर्स पास्काच्या परगवे वरवीं तुझ्या लोकांचो भावार्थ तूं जीवो करताय. आमकां तुवें दिल्ली कृपा आमचे भितर तूं वाडय आनी कसल्या नाणान आमी नितळ जाल्या. कोणा आत्म्या वरवीं आमकां नवो जल्म मेळ्ळा आनी कोणाच्या रक्तान आमची सडवण जाल्या. ह्या विचारांची फावती समजणी आमकां मेळो आनी भावार्थां सदांच वाडोवंक आमकां बळ दी. हे मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. धर्मदूतांनी लोकांमध्ये जायत्यो खुणा आनी आसार्यां केली. भावार्थी सगळी एक मेळ जावन सलमानच्या मंटपान सांगाता मेळटले. लोक तांकां बोसड म्हणटलो तरी तांच्या मेळांत रिगोंक हेर कोणी धैर्य घेनातलो. पूण सोम्याचेर सतमंतल्या दादल्या स्त्रियांचो संख्य इतलो सडत आयलो. लोक आपल्या पिडेस्तांक आनी रस्त्यांक वोवून हाडटलो आनी पेद्रू तेणें पाशार जात आसतना ताची सवलीपणी तांच्या मदल्या तोड्यांचेर पडूं म्हणून कटलांचेर आनी हांतरुणांचेर तांकां दवरतलो. जेरुजालेमा बोवारींच्या शहरांचो लोक आपल्या पिडेस्तांक आनी दंवसारांचे उपाद्र भोगतल्यांक घेवन हारेणी थंय जमो जातलो आनी सकडी बरी जातली. देवाचें उतर हें. सर्वेस पोराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बळटा. सर्वेस पोराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बळटा. इस्रायेलाची भुरगीं सर्वेस पोराक वाकनन म्हणू ताचो विश्वासी मोग ससनाक बळटा. आरोनाचे घरांनी म्हणू ताचो विश्वासी मोग ससनाक बळटा. सर्वेस पोराचे भक्तली म्हणू ताचो विश्वासी मोग ससनाक बळटा. सर्वेस पोराक बिन वासुया कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बळटा. बनप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बनप्या समूळ्या फातर. आपले सर्वेस पोराचे काम हे पळोवन आमी तटक जाता. दिसो आयसो सर्वेस पोरान केल्लो संतोष उल्हास आमी पावया. सर्वेस पोराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बळटा. लाभय सर्वेस पोरांकां मुक्ती आमची जिबी सौम्य कर सुकेस. सर्वेस पोराच्या नावी सर्वेस पोराच्या नावी येता ताका जय. सर्वेस पोराच्या घरात हांव आमी तुका बरें मागता. सर्वेस पोर देवस आमचो उजवाड. सर्वेस पोराक दिन वासुया कित्याक तो बरो.
उक्तपणाच्या पुस्तकांतले वाचप। हांव जुवांव तुमचो भाव जेजू क्रिस्ता सवें तुमच्या संकश्टांनी राजवटकेंत आनी सोंसणिकायेंत तुमचो सहभाग येयली। देवाचो संदेश हांवें परगट केलो आनी जेजूक हांवें साक्ष दिल्ली। देखून पाटमोस नांवाच्या द्वीपाक पावलो। सोम्याच्या दिसा प्रत्येक आत्मो मुजेर देंवलो आनी म्हज्या फाटल्यान तुतोरी वाजलेले बरी एक व्हड ताळो म्हाका आयकलो। तो म्हणालो, तुका दिसता तें एका पुस्तकांत बरय। कोणाचो ताळो म्हजे लागीं उलयता पळया म्हूण हांव फाटीं घुंवलो। तेन्ना म्हाका भांगाराच्यो 7 दिवटोन्यो दिसल्यो। त्या दिवटोन्या मदें मनशा पुता बरी आसलेलो एकलो म्हाका दिसलो। तो पांयांगळ दोगलो न्हेसुल्लो आनी ताच्या हृदया बोवारी भांगाराचो पाटो बांदिल्लो। ताका पळयतच हांव मेल्ले बरी जावन ताच्या पांयान तळा पडलो। तोवळ ताणें आपलो उजवो हात म्हजेर दवरून म्हळें, भिये नाका, हांव अरंग आनी अंत, हांवच तो जिवंत। एक काळार हांव मेल्लो पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेतां। मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा। देखून तूं दर्शनांनी देखताय त्यो संगती बरय। संगती आतां घडटात त्यो आनी ह्या फुडां घडून येतल्यो त्यो। देवाचें उतर हे। सर्वेस पोर तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो। जुवांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। महिमा तुका सोम्या। जेजू जिवन जाल्ल्या त्याच आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आशिल्ले। तोवर जेजू तांचे मोदेगांत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो। इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें। सोमयाक देखतशी संतोशान भरले। परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां। जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां। अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक। कोणाचीं पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षातलीं, जांचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षाशिनात। 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगातान नाचलोलो आनी सोमयाक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें। पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेल्या खिळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या खिळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या खडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमानसो ना। 8 दीस उतरले। शीस परत्यान घरा भितर आसले। तोमासी तांचे सांगात आसलो। दारां दांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मोदकांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो। उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय। तुजो हात मुखार हाडून म्हज्या खडवळांत घाल। बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान। तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा। जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सतमानताय न्हय? पळयनासतना सतमानतात ते कितले भागी। जेजून केल्लीं आनी शिसांनी देखलीं असर्यां आनीकी जायतीं आसात आनी ह्या पुस्तकांत बरोवंक नात। पूण हांगा बरयल्ल्या असर्यांचो शेवट हो,
जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमानिचे अशें सतमानून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत जोडिचे. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, प्रत्येक जावन आयच्या दिसा पवित्र कुंभार सेवक आयतें आसच्या मोगाळ भुरग्यांनो, पयल्या कुंभारा दिसा पयले कुंभार सेवल्या एका भुरग्याच्या आवयक आपली बोगणां उसारूंक एक अवकाश लाबुल्लो आनी ती आवय आपली बोगणां अशीं उसारता. केन्ना याजकान क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हणून पवित्र येवकारिस्त म्हज्या भुरग्याक दिता आसतना म्हजो भुरगो आवयच्या रक्षणांत तावन आनी एका संवसाराक प्रवेश जावचे बरी म्हाका बोगलें. म्हज्या मोगा तावन आनी एका मोगाक प्रवेश जावचे बरी म्हाका बोगलें. आनी तो आनी एक संवसार जावन आसुल्लो क्रिस्ताची कूड वा पवित्र सभा. भोव अर्थभरीत उतरां, भोव जाणवायचीं उतरां आज जायत्या आवय बापायची बोगणां असलींच जावंक पुरो. मोगाळ भुरग्यांनो, आज तुमच्या जिविताचो अ स्पेशल डे, महत्वाचो दीस. तुमी सक्कड आज प्रिन्स आनी प्रिन्सेसा बरी दिसतात, राय आनी राणये बरी दिसतात, पूण राणी एकलीच, राय 17 जाण आसात. तुमच्या वोंटा वयलो हांसो आनी तुमच्या तोंडाचो परजळ पळयत आसतना तुमी सक्कड दोतोन शिकोन जेजूक स्विकार करूंक तयार रावले बरी, अत्रेगून रावले बरी आमकां दिसता. सोमामो सारकें गी वय. आनी आज तुमची संतोशाची तोंडां पळोवंक फाटल्यान इगर्ज भरून लोक आसा आनी मीस जाल्या उपरांत इगर्जे भायर घरा तुमचे सांगाता रावून फोटो काडटात. ती थोडी सेल्फी काडूंक पुरो आनी तांच्या स्टेटस म्हूण तुमकां सगळ्यांक वता, तांच्या स्टेटसार आज सगळ्यांची अपलोड करूंक पुरो तुमची फोटो, तुमची सेल्फी. मोगाळ भुरग्यांनो, हे मात्र न्ही, तुमकां थोड्यांनी आज मस्त गिफ्टां हाडल्यांक पुरो, ती मिसा उपरांत घरा थोड्यांक मेळटात जावंक पुरो. पूण तुमकां कळीत आसा की तुमच्या ह्या म्हत्वाच्या दिसा वर्तें एक गिफ्ट, वर्तें एक इनाम जावन तुमकां आज लाभता. तें इनाम कितें गोता? कितें? जेजू पवित्र येवकारिस्ता मरिफात उंड्या आनी वायना मरिफात तुमचे थंय तो एक जाता. हांव परतून सांगता, जेजू उंड्या आनी वायना मरिफात तुमचे थंय एक जाता. तुमी जेजूचे जातात आनी जेजू तुमचो जाता. जेजू थंय तुमचो संबंध, तुमचे रिलेशनशीप चड आनी चड वाडटा. मोगाळ आवय बापायनो, आज तुमच्या जिवितांत एक अपुर्बायेचो दीस. कित्याक दैवीक काकुळतेचें फेस्त आचरण करच्या आयच्या दिसा तुमची भुरगीं दैवीक काकुळतीचो अणभव जोडूंक आयतीं जाल्यान. ही दैवीक काकुळतो तांकां कितें गी म्हणलें, आजच कळची ना, पूण दीस वेता वेता ह्या कुरपेचो, ह्या काकुळतीचो अणभव जातलो. आनी खंडी जावन कितलें चड तुमी तांकां त्या मोगान आनी भावार्थान वाडयतात गी, तितली चड कुरपां आनी काकुळतो ती बगूंक पावतली. थोडो नियाळ आयच्या वाचपांचेर आमी करया. आयच्या दिसा आनी फाटल्या सबार दिसांनी जेजू जिवन जाल्ल्या उपरांतल्या गडिता विशीं आमी आयकता. जेजू जिवन जालो म्हणून संतोशान शीस फेस्तां मार्चार पडुल्ले गी, ते गम्मतायेंत आसले गी, कित्याक आमचो मेस्त्र जिवन जाला म्हणून ना म्हणटा पवित्र पुस्तक. ते बियाण दारां दांपून भितरल्या कुडांनी एकठांय जाल्ले, कित्याक तांचे थंय भें आसलें, तांचे थंय दुबाव आसलो, तांचे थंय
आमकांय कोणी आमच्या मेस्त्री बरी जिवेशी मारतात गी म्हणलें बें तांचे थंय आशिल्लें बिवकूरपण आशिल्लें मनीस ते मुखार कितें जायत गाय आमचें फ्युचर आमकां मुखल्या दिसांनी कितें घडोवंक आसा गी हें चिंतून ते दारांत दांपून भितरल्या कुडांत ते लिपून आशिल्ले आनी पवित्र पुस्तक सांगिल्ल्या प्रमाणे जिवन जाल्ल्या त्याच सांजेर जेजू जिवन तांकां दिश्टीक पडलो उपरांतल्या आयतारा परत तांकां दिश्टीक पडलो आनी तवळ सांत तोमास तांचे सांगाता नातुल्लो आनी असल्या तांच्या बिवकूरपणाक आनी असल्या तांच्या खावजेनेक आमी तांकां दुर्सोंक जाय गी मगळ भावांनो आनी भयणीनो एक घडी आमी चिंतया संवसारांत येदोळ घडी नातलें संवसारांत कोणेंच चिंतूंक नातलें संवसारांत तेदोळ म्हणून कोणेंच बरोवन दवरूंक नातलें तसलें एक घडी थंयसर घडिल्लें आनी एक स्त्री मरी मागदलेन सगळ्यांकी सांगतली तो आमचो मेस्त्र जेजू जिवन जाला म्हणून हांवें रितो फोंडू पळयलो म्हणून सगळ्या संवसारार सांगून भोवल्यार कोण पातयेत आतांची परिस्थिती पळया कोणी एकलो मेल्लो जिवन जाला म्हणून सांगूंक आयलो तर आमच्या घराघरांनी सांगूंक आयलो तर हेणे सगळ्यांनी सांगलें तर इगर्जे भायर सांगलें तर कितले जण आमी तांकां पातयेता कितले जण आमी तांकां पातयेता हीच गजाल घडली तवळी आनी मार्क सांगता मरी मागदलेनान कितले तांकां सांगल्यार ताचे शीस तिका पातयेले नात आनी अशें आसून ते बियान दारां दाखून भितर आसता आसतना जेजू तांचे मोदें प्रत्यक्ष आनी तो म्हणटा शांती तुमकां एका तरान बियान तरतरले मनीस तांचे थंय एका रितीचो नवो उद्वेग येता बें तांचें पयस सरता आनी थंयसर तोमास हाजीर आसता आनी तो म्हणटा आमी सोमयाक पळयल्लो म्हण ताका सांगल्यार तो पातयोंक ना कित्याक गे म्हळ्यार सोमयाक पळोवन परतचे शीस दारां दांपून भितर बसल्यात ते भायर येवंक नात तशें जाल्ल्यान खंडीत जावन आमकां सांगतात तोमासान तें सवाल विचारचें सारकें हांवें सोमयाक पळयल्लें करीत ताच्या गायांचेर म्हजे हात आनी ताच्या कडवळांचेर म्हजो बोट हांवें लायिल्ल्या करीस हांव सतमान सोना कित्याक तुमी म्हाका कितलें सांगल्यार हांव पळयल्या करीत हांव सतमाना ना कित्याक तुमी परत ताका पळयल्या उपरांत दारां दांपून भितर बसल्यात आनी आपल्या शिसांक बरें करून जना आसुल्लो जेजू ते बिवकुरे म्हूण जना आसुल्लो जेजू दुबावी म्हूण जना आसुल्लो जेजू परत एपोटी तांचे मोदेगात हाजीर जाता आनी म्हणटा शांती तुमकां तांचो तो इतलो मोग करता की परत आनी परत येवन तांकां धैर्यान बरोवंक तो फाटीं सरना परत आनी परत तांचे मोदेगात रावोवन तांचो दुबाव पयस करूंक तो फाटीं करना मोगाळ भावणां आनी भयणीनो मोगाळ भुरग्यांनो जेजू शिसांच्या मोदगात आनी तांची मनां शांत समाधान जेजू तांचे मोदगात आनी तांचें बें पयस केलें जेजू तांचे मोदगात आनी तांचो दिबाव नपयस जालो आनी आज जेजू आमचे मोदेगात आनी आज जेजू ह्या भुरग्यांच्या काळजांत जेजू तांचे मोदेगात आनी जेजू आमचे मोदेगात आनी आमचे मोदेगात परत आनी परत तो येता येवकरिस्ताच्या रुपी परत आनी परत आमचे भितर तो येता आमचो दुबाव पयस करूंक आमचें भें पयस करूंक आमकां जेणे भोगता आसतना तो आमच्या लागींच आसा तवळ तो तोमासाक म्हणालो हाड तुजें बोट आनी हाड तुजो हात आनी आज जेजू म्हणटा साका आनी पळया हांव कितलो स्वादीक गोड साका आनी पळया हांव जावन आसा स्वादीक गोड मोगाळ भावा भयणीनो आज भुरग्यांक हांवें कितले दोतोने विशयान पयस पुस्तका विशयान सांगल्यार तांकां सडीत रितीक आज समजोवचें ना कितें तांची नेणतुली मनां ती येणें तेणेंत आसतात कसलें सेलेब्रेशन आसतलें काय आमकां म्हणून ती चिंतून आसतात ती ह्या संवसारांत म्हाका सांगचें म्हाका आयकुच्या परिस्थितीन ना पूण तुमी वडिलां
मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आज तावन तुमची जबाबदारी सोडल्या. आज तुमची भुरगीं एक मॅट उंचायेक पावल्यान, ती समजून एक आनिकी चड लागीं पावल्यान. चडीत आनी चड तांकां आयच्यान समजतलें तुमी कितल्या मापान क्रिस्ताक तांचे थंय देखतात गी, त्याच मापान ती तुमचे थंय क्रिस्ताक देखतलीं. ज्या मापान तुमी क्रिस्ताक तांचे थंय देखतात, त्याच मापान ती तुमचे थंय क्रिस्ताक देखतलीं. कितलें तुमी क्रिस्त तुमचे मोदेगात आसा म्हूण पातयेतात गे, तेच प्रमाणे ती पातयेतलीं. केन्ना तुमी तुमच्या कश्टा आकांतान क्रिस्ता सरशीं धांवन येतात गी, ती तुमच्या फाटल्यान येतलीं. कितले फावटी तुमी तुमकां दुबाव येता आसतना क्रिस्ताच्या पांया सरशीं येतात गी, तेच परी ती येवंक शिकतलीं. कितले चड आनी चड तुमच्या कुटुंबांनी तुमी मागण्याक हजर जातात गी, तेंच तुमची भुरगीं शिकतलीं. हें आमी आमच्या मोती काडया आनी चिंतया आमची जबाबदारी आयच्या दिसा तावन सडतीक जाल्या. मोगाळ भुरग्यांनो, आज सगळें जाल्या उपरांत तुमची जबाबदारी सडल्या आनी ती जबाबदारी जावन आसा आज राती तावन घरांत तेर्स कोणें स्टार्ट करूंक तुमी, घरांत आमोरी कोणें म्हणूंक लीड करूंक तुमी. ही तुमची जबाबदारी. ही तुमची जबाबदारी आयच्यान सडता. आनी तुमी कितलें जेजू लागीं येतात, सदां मिसाक येवन त्या सदां मिसांत येवकरिस्ताक कितलें चड आनी चड तुमी कान घेतात गी, तितलो जेजू तुमचे लागीं आसतलो. आनी तुमी सदांच म्हणूंक जाय, हांव जेजू तुजो, तूं जेजू म्हजो, कोणेंच केदीस आमकां वेगळें करूंक नजो. वेगळें म्हळ्यार समजता की सपरेट. हांव जेजू तुजो, तूं जेजू म्हजो, कोणेंच केदीस आमकां वेगळें करूंक नजो. हें जावन दी तुमची नेणतुली उतरां आतां आनी सदांच. आनी खंडी जावनी जेजू तुमचे मदेगात आसा. शिसांक दिल्लें शांत समाधान तुमकां आनी आमच्या कुटुंबाचेर आसूं दी म्हणून हांव मागतां. आमेन. पंतान देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भिस्मलो, आंकवार मरयेतावन जल्मलो, पांच काल ताणें कोस असले, ताका कुर्सा जडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवला, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जालो, सर्गाक चडलो, सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवानपण, सर्गीचें जिवीत. आमेन. जेजू जावन आसा आमच्या आत्म्याचें खाण. तोच जेजू ह्या भुरग्यांच्या काळजांत येता. हे भुरगें सदांच त्या जेजू बरी जावन दी म्हण मागतना ही आमची प्रार्थना आतां ताचे समोर आमी दवरया. जबाब, बाप्पा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा जेजू, तुझ्या पुतान आमकां दिल्ले मिसाव सोलनवरच्या आमच्या बाप्पा साहेबाक तशेंच सर मुखेल्यांक तुजी सुवार्ता परगटूंक उर्बा आनी कालतेपण दी म्हण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाल बापा, आमच्या राष्ट्राच्या सर पुढाऱ्यांक मोगा सेवेचो स्पिरीट दी म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ठाकूरदार बापा, मिसा वावर करच्या सोर आमच्या भाऊ बहिणींक तांच्या मिसा बांधा दोस खायला बाई म्हणून आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाला बापा, पिढेवरी कष्टांच्या सर लोक बऱ्या भलायकीची बरी कवा लाभाची कर म्हणून आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाल बापा, आमचो मोगन आमकां पोसच्या आमच्या डॅडी मम्मी आनी सर आमच्या कुटुंबाच्या संजा तुज्या बेसावनी बर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकुलदारा बापा, आमच्या फिरगजीच्या सर कुटुंबांच्या सांद्यांक मोगान एकवटांत आनी संतोषान जीवनची कृपा लाभय म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक.
प्रितीवंत बापा आमच्या फिरगिजेच्या पद्रपांक आणि शिस्टरांक तांचो वावर करूंक गाटे आनी बॉल दिवून आमी मागताव. बापा आमचे मागणे ऐक. सर देण्याच्या दातारा आमकां आनी आमच्या भाऊ बहिणीक आमचे शिकाप शिकूंक जन्मायन गिन्यान दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. दयाल बापा आज पयलो कुंगार घेवंक आमकां आयटी केल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या संड्यांक आमच्या पड्रापांक शिस्टरांक आनी शिक्षकींक तुज्या आशिर्वादाने भर म्हणून आमी मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचो पयलो कुंगार संभ्रमान आचारान करूंक सहकार दिल्ल्या मिरनेमांक गायन पंगडाच्या सांग्यांक विविध रितीन सहकार दिल्ल्या सर्वांक तांच्या बऱ्या मनाक पवित्र प्रतिफळ दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाल बापा आमच्याच प्रेयच्या सर भुरग्यांक विशेष करून कश्टांत आसल्या भुरग्यांक गरजेचो आदार आनी मोग लाभाचो कर म्हणून आमी मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आज आमी पयले बर्थडे क्रिस प्रसाद सेवन सदांच आमी जेजू बरी जावंक आनी ताणें शिकयल्या शिकून आमी वाडांचे कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. दयाल बापा ह्या पवित्र बलिदानाक हजर जाल्ल्या सर्वांचेर तुजे बेसांव वत सर्वांक बरी भलायकी सुख संतोष लाभय म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळा बापा ह्या तुझ्या नेणतुल्या भुरग्यांनी उसारलेली ही तांची मागणी दयेन ऐक. तांचेर तांच्या कुटुंबाच्या सहसंद्यांचेर प्रत्येक तरान तांच्या आवय बापायंचेर ह्या भुरग्यांक तांणी सदांच शिस्तेन आनी भक्तेन वाडोवंक शेगुणांच्या वाटेन चलोवन तांकां तुज्या कुरपेन भरत आनी आमकांय सदांच तुज्या मोगान सांबाळ क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Krishna
भयणीनो आमी पेटोवचे हे बलिदान सर्वेस्परा देवाक मानता तसलें जावन दी म्हूण तुमी मागा. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेत आमच्या नेक्याच्या गावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या महिमेवंत बापा, आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनः जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताचें बलिदान आमी तुका भक्तीन वंदिता. हाचे वरवीं तुज्या कुरपेच्या आदारान पातकाच्या बांदपासांतलें आमकां सुटून आमच्या सोडूनदाराची वळख आमकां लाभय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमच्याय सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वरशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा, सकाळी आमी तुका वाकणूक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. अधिक करून या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाकणणी वत्या दाबाजान आमी करची. की त्या जेजू जालो आमच्या पास्काची बली, तोच तो दुलो निरापराधी शेळी संवसाराचे पाप करता ती. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनः जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गीचो सगळो दरबार निरंतरी गाता तुजे मुखार. बापा, खरंच तू पवित्र, तुमच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासा करा. बावड तसो गोड परगटुया. आमी
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरये देवाचे माये संगती, तिजो पती भगेवन जुजे, भगेवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मन भल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडुंदराची आज्ञा मोनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना धीर घेवन गावुया. सर आमच्या वायटांतली आमकां निवार्या जिवितांत आमकां सवस्काय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबर नत्रेतल्यांक आमकां तुज्या उदा काकुती सर पातकांतली सुटय आनी विघ्नां आकांतांतली वाटय. जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दिव्या. So
मोगाच्या भुरग्यांना होच्चो जावन आसा जेजू वडा अत्रेगान ह्या जेजूक स्वीकार करून तुम्ही तयार आसात. ह्या जेजू स्वीकार करून तुम्ही तुमकांच त्या जेजूक समर्पण दिया. हो जेजू देवाचे शेळी संसाराचे पाप करता. शेळयेच्या जेवणाक आयिल्ली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर तुजें म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. हे म्हज्या काळजात स्वागत करता तुझ्या येण्याचें
आमच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजू आमी तुका अर्गां दिता आयसो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता तूं सदांच आमच्या काळजांत राव तुज्या शांती संतोशान आमकां तूं मोगान भर आसतावन आमी तुका चड आनी चड काळजावन चलूंक आदार दी जेजू आमकां बरी आवय बापय भाऊ भयणी पदोन मदोन आनी सर कुटुंबाचे संदेश दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आज तुका पयले पुटी सेवंक तयार केल्ल्या येजकांक आनी सिस्टरांक आनी टिचेरींक दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आयच्या दिसा आम्हा सर्वांक ह्या सर्गींच्या जेवणाक भाग घेवंक फावो केल्ल्या खातीर अर्गां दिता काळजान तसच्या मोगाळ जेजू आराधन तुका होगलाप तुका स्तुती तुका आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळा बापा या पवित्र बलिदानांत भक्तीपणी आमी वांटो घेवन तुझ्या पुता जेजूच्या पुनर्जीवनपणान तुवें आमचो भावार्थ तीर आनी घट केलाय तशेंच आज आमचो भावार्थ तो तीर जाल्लो आमची काळजां तुज्या मोगान सदांच ती पेटोवं आनी जेजूच्या नांवाच्या बळान आमच्या हस्कत हातांनी प्रिती मोगाच्या सेवे साखरेची अजपा आमचे मदें सडय या परी आमच्या भावार्थाच्या आनी सेवेच्या दुलो परजळान आमच्या वाड्यांतलो आनी गांवचो सगळो लोक भावार्थान जेजूचो पाटलाव करूंक पावो हेंचो भाग संवसारांतल्या सर मनशान दिसान दीस आदी फावो कर म्हूण मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाळ भाव भयणीनो संतोष उल्हास बरी दिसा आमच्या फिरगजेची 18 जाणां भुरगीं पयले फावटी जेजूक स्विकार करच्या ह्या वखदां तांकां आमी रास रास उल्हास पाठयता. उडास दवरात 3 संगती. Every day to see Jesus more clearly, to love him more dearly and to follow him more nearly. हर एका दिसा जेजूक अति लक्षिल्ल्यान पळोवंक, अति लक्षिल्ल्यान ताचो मोग करूंक आनी अति लक्षिल्ल्यान ताचो पाटलाव करूंक तुमी प्रयत्न करा. आज तावन तुमी शेगुणांची भुरगीं तुमच्या घरांत, तुमच्या इगर्जेन, तुमच्या इस्कॉलांत तुमकां पळयतल्या हर एकल्यान सांगाचे आज आमची भुरगीं कितलीं बरीं कितल्या शिगुणाचे कित्याक आज जेजू तुमच्या संगता आयला. जेजू बरी तुमी सदांच कलतेपणान बावडतान आनी कुरपेन वाडा हेंच जावन आसा आमचें मागणें तुमच्या पासत सर्वेस्परा देवा लागीं. आनी ह्या संदर्भी तांकां उल्हास पाठयतना सहकार दिल्ल्या तुमकां वडिलांक हाजीर जाल्ल्या सर सैऱ्या धैर्यांक प्रत्येक तरान आमच्या मदें आसात. फादर रोशन, फादर अजित, फादर जॉन्सन, फादर मॉविन आनी आमचोच फादर जेरी आनी सहायक विगार फादर अश्विन तांकां सोमेस्तान देव बरें करूं ह्या संभ्रमान तांच्या तांणी केल्ल्या सर सहकाराक.